साहेब महालक्ष्मी टेम्पलान आता भजनी सप्ताह सोहळा चालू आहा तुमकां कितें सांगते दिसता? महालक्ष्मीक नमन करून तुमचे कडेन एक बॅट दिवपाक आयले आमचे कारुकार समाजाचे लोक. महालक्ष्मीचो हो सप्ताक सोहळा हो 127 वर्सां कंप्लीट जाल्ली आसा आनी हो पारंपारीक असो सप्तकाचो सोहळा 7 दिवस अखंड नाम जपान चल्लो आसा. आनी अशेंच 7 महाजन 7 समाजा पैकी हे पार्टिसिपेट केल्ले आसा सगळ्यांक. ब्राह्मण समाज आसा, दळवेत ब्राह्मण समाज आसा, नाभिक समाज आसा, मळ्याकार समाज आसा, भाटीकार समाज आसा, ताळगांवकार समाज आसा, तशेंच तारुकार समाज आसा. हे यांचो अखंड नामस्मरणाचो चालू आसा सुवाळा. आनी आज जी भजनी चलता ते एकूच कडले गांवचे लोक असे ना, असे तरावर समाजान आपापले परीन एक एक प्रोग्राम दवरलेले आसा. तशेंच आमचे तारुकार समाज जो आसा तो फाल्यां सकाळी 9 पारांक सुरू जातली, ती परवा 9 पर्यंत आसा. आनी त्या हितून असो अखंड भजन स्पर्धेचो कार्यक्रम दवरलेलो आसा तारुकार समाजान. आनी ही स्पर्धा महिला गटान जाता आनी पुरुष गटांनी जाता. आनी ह्या सुवाळ्याक माननीय राज्यपाल आमचे उपस्थित आसतले, तशेंच गोंयचे सीएमय उपस्थित आसतले, संकप आमोणकर मुरगांव MLA तेवूय आसतले उपस्थित, तशेंच देवस्थानाचे अध्यक्ष श्रीनिवास टेम्पो, काफे भोसलेचे अध्यक्ष मिलिंद भोसले, राजदीप बिल्डर राजेश तारकार हे सगळे उपस्थित आसतले. त्यांच्या उपस्थितीन सगळो हो उद्घाटनाचो सुवाळो फाल्यांचो भजन स्पर्धेचो सकाळी 10 वरांचेर जातलो. तशेंच दनपारां महाप्रसाद दवरलेलो आसा सगळ्या जाणांक. तेंच्यांनी सगळ्यांनी हो लाभ घेवचो. सांजची परती भजन स्पर्धेचो दुसरो भाग, सकाळचो महिला, दुसरो सांजचो पुरुष गट, हे दोगांचो कार्यक्रम अखंड चलतलो. आनी मागीर रातचे मागीर सगळे जाल्या उपरांत प्रोग्राम जाल्या प्रायज डिस्ट्रिब्युशन जातले. आनी हो सुवाळो सगळ्यांनी आमी आमंत्रीत करता, सगळ्यांनी ह्या सुवाळ्याचो लाभ घेवचो. आनी जे कितें कोणाक देवी बद्दल कितें आसा ते सगळे देवीचें अर्पण करचें आनी तेंचो देवीचो आशिर्वाद घेवचो. हो आमचो तारुकार समाजाच्या सगळ्यांक एक नम्र विनंती आसा की हो अखंड सप्तकाचो सुवाळा हो तुमकां लायव्ह पळोवंक गावता आनी लायव्ह डिस्ट्रिब्युशनूय जातलें. आनी तुमकां सगळ्यांक विनंती करता सगळे जाण येवन उपस्थित रावचे. तर एका दिसांनी पालखी आसतली, फाटल्यान आमकां गाडी पळोवपाक मेळटा, ताच्या बद्दल तुमकां कितें सांगता? सकाळी 10 वरांचेर उद्घाटन जशें जालें मागीर दिंडी रथ उत्सव आमी सुरू करता. तो महालक्ष्मी देवळांच्यान भायर सरता आनी असो वयता आमच्या पेलासी देव गोवा कडल्यान सत्रे कडेन पर्यंत वयता थंयसर जंक्शनाचेर. आनी तसोच मागीर तो फुडें येता 8 इंजिनियर रोडान सबन फुडें येतलो. जुंता हावस मागीर चर्च स्क्वेअर पर्यंत वयतलो. चर्च स्क्वेअरांतल्यान मागीर पतो असो येतलो, राजधानी हॉटेला कडेन येतलो, कुंडयकर नगराच्यान येतलो आनी मागीर देवळान भितर सरतलो. आनी तेन्ना मागीर आरती जातली. सर म्हाका एक सांगचे, भजनी स्पर्धा 24 आवर्स आसता वो कसो कितें आसता हो कार्यक्रम? भजन सप्ताह हो 24 आवर्स, एका पाराक 24 आवर्स दिल्ली आसा. भजन स्पर्धा म्हणटा ती एक टायमींग आसता आपापल्या अवराची. आनी जे भजन सप्तकाचे चालू आसा तो कंटिन्यू ताळ घेवन आमी देवळे कडेन बसलेले आसता. तो म्हत्वाचो मुद्दो आसा, जो ताळ घेवन ते देवळे कडेन बसता, आमचे समये कडेन बसता, ते कंटिन्यू ताळ वाजयत रावता. तो खंड पडोंक जायना. भजन स्पर्धेक मदीं मदीं गॅप आसता. पण हो असो सुवाळो आसा हो गोंयांत न्हू, गोंया भायरूय पावल्लो आसा आमचो. कित्याक ह्या एका तांची ट्रॉफी आसा खंयच ना. हे अखंड आख्ख्या गोंयाचें नांव आमी उज्वल केल्लें आसा. सर तुमकां इतकी वर्सां जाली, तुमचो हितून इनवॉल्वमेंट आसा, तुमचो एक्सपिरियन्स कसो आसलो त्या कार्यक्रमान? तुमचो इनवॉल्वमेंट आसता, तुमी स्टार्टिंगच्यान जाणात हय कितें विधी आता, तुमचो एक्सपिरियन्स कसो आसलो? तुमी इतको वर्सां जाली तुमी हांगासर आहा. आमकां खूब वर्सां जालीं. जेन्ना आमी ल्हानपणाच्यान पळयता आमचे
वडील सगळे आदले तेंच्यांनी केल्ले आसा सुरू आनी आतां ही परंपरा आमचे कडेन येयल्ली आसा की आमी आतां चालू दवरली आमच्या सगळ्या भुरग्यांनी आमच्या वांगडच्यांनी आनी ही परंपरा करतना आमी खूब खुशी भोगता जे सगळे एकवटान आमी काम करता. हो आसा प्रसाद हवानकर, हो आमचो ट्रेजरर, हो मिडिया संदीप नायक, हो रामा मोकडकार, अशे तरी अशे सगळे जाण आसा. त्या हितून आमी सगळ्यांचे एकवटान आमी काम करून घेता. हांसून खेळान काम जाता. देवीचो सगळ्यांक आशिर्वाद गावता. हो म्हत्वाचो आसा. सर तुमकां आनीक विचारचें म्हाका दिसता महालक्ष्मी टेम्पल ताच्या हिस्ट्री बद्दल तुमी कितें पळयता? महालक्ष्मी देवूळ जें आसा पळय न्हू हे पुराणांत काळांत जे आमचे आज्या पणज्यांनी तशें देवीक हांगा स्थापन केल्ली आसलेली आनी 1899 प्लेग ही बिमारी येयल्ली गोंयांत आनी तेन्ना जी प्लेग जो बिमारी येयला तो वास्को शहरांच्यान येयल्लो. तो जेन्ना पोर्ट आसलेलो पोर्तुगीज टायमा वयलो त्या पोर्टा वयल्यान तो थंयसरल्यान स्टार्ट जालो. तो मागीर तिसवाडीन येयलो. तिसवाडींच्यान मारमागोळच्यान तिसवाडीन येयलो. तिसवाडींच्यान बार्देन आनी जेन्ना आमचे पणजेन पावल्लो तेन्ना सगळे अशे लोक ह्याच्यान वचपाक लागले म्हणजे दोगपाक गेले कॉमेस जाले. तेन्ना सगळे लोकांनी एकठांय जावन देवी कडेन सांगडे मागले जे कितें म्हणून ह्या जी बिमारी येयल्ली आसा ती तूं निवारण करून घेवची आनी आमकां सगळ्यांक राखचे. सगळे जाण 7 जाण एक जाण हे देवीक सांगणे घातले. 7 समाजाचे जे आसा तितके लोकांनी फूल पणजेन जे 7 समाज आमचे आसले तितक्यांनी देवीक सांगणे घातले आनी देवीके सांगणे घातल्या उपरांत आमी तांकां सांगले अखंड नामस्मरण आमी तुमचे हे सप्तका निमतान करतले म्हणून. आनी त्या प्रमाणे देवीन आमकां आशिर्वादूय दिलो आनी त्या प्रमाणे तो बिमारी गेल्ली आमकां सगळे बरे जाले आनी तेन्नाच्यान जो चालू आसा सप्तक आमचो तो अखंड चालू आसा. थँक्यू सर. थँक्यू.